नमस्कार आणि येवकार. आयज तुमच्या मुखार जो म्हाजो विशय आसा गोंयकार आनी गोंयकारपण हो विशय सुरू करच्या पयलीं हांव मना काळजांतल्यान श्रद्धांजली दितां फोंड्याचो आदलो आमदार आनी एक रिटायर पोलीस अधिकारी लहू मामलेदार हांकां. अशें आयकूंक आयलें की बेळगांवान बारीकशा कारणा वयल्यान बाचाबाची जावन तेजेर हल्लो करून एका कर्नाटकाच्या मनशान जीव घेणो हल्लो तेजेर जालो असो. तें कितें आहा तें म्हाका व्हडलें खबर ना, पूण हांव अशें मागता देवा कडेन की तेज्या आत्म्याक शांती मेळो. आनी आयचो जो आमचो विशय आसा तो हांव सुरू करतां. आयज जेन्ना आमी उलयतात पळय गोंयकार आनी गोंयकारपण, हें जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना आमच्या सदांच मनान एक प्रश्न येता. प्रश्न कसो येता की हें गोंय कोणाचें? हें गोंय कोणाचें? आनी ह्या गोंयान गोंयकार कोण? हो आमचो प्रश्न आसता. आयज पासून आमकां हेजें बी डेफिनेशन गावना. हेज्या पयलीं हांवें खूब फावटी उलयलां. हेचे कितें डेफिनेशन्स आसतात पळय, आमकां ही डेफिनेशनां केन्ना मेळना की बाबा गोंय हेजें की गोंय तेजें. आयज पासून डेफिनेशन अशें क्लियर कट खंय मेळना. आयज म्हाका मुद्दम उलोवचें दिसतलें जेन्ना आमी गोंयकार आनी गोंयकारपण म्हणटात पळय, तेन्ना खऱ्यांनीच आमी ह्या उतराचो वालोर समजता काय? ह्या उतरांचो मिनींग समजता काय? ही उतरां आमच्या तकलेन, आमच्या मनान, आमच्या आयुश्यान आमी घेता काय? अशे खुबशे प्रश्न उपस्थित जाता. आनी आन्सर अशें येता आमकां की आमी हें फक्त आयकता आनी सोडून दिता. सांगता हांव कशें तें. आमी खूब फावटी पळयतात की अशें आयकूंक येता की भायल्या लोकांक हाडून कामाक लायले, खंयच्याय जावं इंडस्ट्रियल इस्टेट आसतली किंवा बाकीचे धंदे आसतले, खंयसरूच गोंयकार दिसता काय आमकां? आसता गोंयकार? फॉर एग्जाम्पल खंयचो एक पसरो घे, दुकान घे. तो दुकानकार जो आसा पळय हो गोंयकार आसता? आयज मडगांव सारक्या मार्केटान तुमी चला, 24 वरां थंय दुकानां उगडीं आसता. कोण भरल्या? भायले. गोंयकारांनी कितें केलें? आपली जी जागा आसलेली, आपली जी दुकानां आशिल्लीं ही तांकां दिली. आनी आमी मागीर बोवाळ घातला तेंच्यांनी एकाचे 10 जाले, 10चे 20 जाले आनी आयज 20चे 20,000 जाले. आमी तरी सुदराना. हो कॉन्सेप्ट जो हेंचो आसा पळय हो पळोवन सुद्दां आमी सुदराना. आमी म्हणटात की आमच्या भुरग्यांक जॉब मेळना. आनी एक मोठी गजाल सांगता हांव खुबशे लोकांक मेळटा, म्हाका खुबशे लोक मेळटात तेन्ना हांव तेन्ना उलयतां की बाबा इतक्यो इंडस्ट्रीज आसता, आमचे भुरगे कित्याक कामाक ना? आमकां भायले भुरगेशे तुमी हाडटात, भायल्या भुरग्यांक तुमी हाडून थंय जॉब दितात. आमच्या गोंयान भुरगे ना, आमचे गोंयचे भुरगे कॅपेबल ना, ते काम करूंक शकना. आयज म्हाका एक बरो आन्सर आयलो आनी हांव आयज तुमच्या मुखार एक खऱ्यांनीच मांडपाकूच आयलोलो आसा. एक आन्सर असो आयलो की आमकां जाय गोंयचे भुरगे कामाक लागलेले, पण ते काम करिना, तांकां काम करपाचें आसना, हार्डवर्क ना, ही आन्सरां येता. तुमी पळयात खंयचो जर एक मारवाडी आसा न्ही, तो सकाळी 7 आपलें दुकान उगडटा, सकाळी 7 आपलें शॉप उगडटा आनी आमी 10 उगडटा. आमकां एक लेबलूच पडलेलें आसा तें आमी सुशेगाद म्हणून. आमी तो डिफरन्स पळयना की तेणी 7 उगडून आनी आमी 10 उगडून जो मदल्या 2 वरांचो जो तेजो कलेक्शन आसता पळय, आमी हो केन्नाच पळयना. हें काय आमचें गोंयकारपण? आनी हें सगळें करपाक आमी जी आमची चावी आसा पळय, चावी ही दिल्लीकारांच्या हातीन दिल्या काय? हो दुसरो प्रश्न. पळय उलोवपाक गेल्यार खूब आसा, उलोवणें काय सोंपचें ना.
पण माझो जो आयज प्रश्न आसा गोंयकार आनी गोंयकार यांचो गोंयकारपणाचेर, स्पेशली गोंयकारपणाचेर आमी कितें करतात, आमच्यो ज्यो चावयो आसा, आमचें जें कितें आसा, आमचें डिसिजन आसा, म्हाज्या गोंयांत घडटलें कितें, म्हाज्या गोंयच्या भुरग्यांक काम कशें मेळटलें काय ना, हेजे जे डिसिजनां आसा ही व्हरोन आमी सगळी दिल्ल्या. आमच्या गोंयांत ना, ही सगळी दिल्लीन आसा. आनी हांगा रावन आमी बोवाळ घालतात, हें काम जायना, तें काम जायना, हें सारकें चलना, तें सारकें चलना, आनी आमी केन्नाच विचार करिना हें कोणा खातीर घडटा तें. आयज हो एक प्रश्न आसा. आमी विसरून गेल्या, आमी सगळे विसरून गेले. आयज एक मोठी गजाल अशी भाऊसाहेब बांदोडकर हाणें एक बरो विचार हाडलेलो. तसोच डॉक्टर जॅक शिकेर हे नेते आसलेले आमचे, म्हणजे आमचे गोंयचे नेते, गोंयच्या भुमीचे, हे गोंयचे मातीचे लिडर हे. हेंच्यांनी कितें केल्लें, आमचे गोंय म्हणून एक गोंयची रिजनल पार्टी म्हणजे एक संघटना तेंच्यांनी उबी केल्ली. आयज म्हाका तुमी दाखयात डॉक्टर जॅक शिकेरान जी पार्टी उबी केली ती पार्टी आमी गोंयकारांनी दवरली काय? भाऊसाहेब बांदोडकरान जी पार्टी ज्या विजनान केल्ली ते विजन आयज तेजे पार्टीच्या नेत्या भितर आसा काय? हे माझे प्रश्न आसा जेजी उत्तरां हांव फाटली कितकी तरी वर्सां जाली सोदता, म्हाका मेळना. आयज म्हाका तुमच्या मुखार येवन मुद्दम सांगचें पडटा. कित्याक? कारण उत्तरच ना. म्हाका एक अपेक्षा आसा की म्हाका पळोवपी जे म्हाजे मित्र आसा, जे म्हाजे फ्रेंड्स आसा, जेंका कदाचित दिसता आसतलें की गोंय हें आमी गोंयकारांनी आतां तरी सांबाळचें, ते लोक आसा, हेंका तरी खंय तरी उत्तरां खबर आसतली काय? ना. आयज तुमी पळयात, कितेंय जालें न्ही, कितेंय जालें की आमी दिल्ली वयता. आमी केन्नाच आमची जी शेंडी आसा पळय, शेंडी ती आमी दिल्लीकारांच्या हातान दिल्या. आमच्या हातान कांय ना. आमी खाली आसा आनी हेका रिस्पॉन्सिबल आमीच आसा. जाणा तुमी कशें आहा पळय, आमच्या प्रत्येक वाठारांत एक इंडस्ट्रियल स्टेट आसता किंवा अजून कसलो प्रकल्प बी आसता. आमचे भुरगे केन्नाच विचार करिना की बाबा आमी सगळे एक जावया, टीम करया आनी त्या मॅनेजरा कडेन वचया किंवा त्या फॅक्टरीच्या पात्रांवा कडेन वचया आनी आमी डिमांड घालया की तुजी फॅक्टरी जी आसा ही म्हाज्या गांवांत आसा आनी आमी हे 20-22 भुरगे आसा, आमकां हांगा जॉब दिवचो. आमचे भुरगे करता काय अशें? हो एक प्रश्न आसा. आयज तुमकां सगळ्यांक विचारता हांव, आमचे भुरगे अशें करता काय? तर उत्तर येता ना. कदाचित हय आसतलें, आसा तर म्हाका तुमी अवश्य कमेंटान सांगचें. आमचे भुरगे हें करिना. आमचे भुरगे कितें करता? इलेक्शनां लागीं येयली काय बियरी, सोरो, चिकन, मटन हें पळयता. इलेक्शनां नासतनाय बी ते पियाता. हांव अशें म्हणना की कोणाच्या कुस्तार पियाता. इलेक्शनां ना सुद्धा जाल्यार तेंच्यांनी ते मॅनेज करता. ती म्हणणी आसा पळय, जो म्हयन्याक 10 लाख रुपया जोडटा तो सुद्धा सांजचो 2 पॅक पिता आनी जो म्हयन्याक 10,000 जोडटा तो सुद्धा सांजचो 2 पॅक पिता. तो कोणाच्या खंयच्या आमदाराच्या किंवा मंत्र्याच्या कुस्तार आसना. तशेंच हे भुरगे सुद्धा तशेंच करता. हे फक्त इलेक्शना टायमार तेंचो कॉन्सेप्ट आसा ते बदलता आनी ह्या कॉन्सेप्टान आमी गोंयकारांची मारता. आमी केन्नाच विचार करिना फुडार आमचो कितें तो, आमचो फुडार कसो जातलो तो, ह्या फुडारा खातीर आमकां कोण जाय ते असेंब्लीत आमी केन्ना विचार करिना. आमकां कितें पडलां? आमी कितें विचार करता, तेणी म्हाका दिल्ले, तेणी इलेक्शनाक म्हाका 10,000 दिल्ले, 5,000 दिल्ले, बियरी दिल्ल्यो, सोरो दिल्लो, हांव तेका वोट मारतलो. अरे तूं विचार कर, तुका 10,000 दिल्ले, बियर दिल्ले, सोरो दिल्लो, तर तो वसूल करच्या खातीर तो डेफिनेटली करप्शन करतलो. म्हणजे करप्शन करपाक तेका लायले कोणे? आमी वोटरांनी. आमी विसरले न्हू सगळे. आमी सगळे विसरले. आमी ते 2 एके बाटलेन आमी अख्खे जग विसरले. दिसना तुमकां हे बाटलेन आमी जग विसरले कशें?
आयज म्हाजो प्रश्न आसा सगळ्या गोंयकारांक, ह्या फुडें आमी गोंयकारांची शेंडी, आमची हात शेंडी आमी दिल्ली दिवया? आयज हो म्हाजो प्रश्न हांव तुमकां करतां. आमी दिल्ली दिवया काय आमी गोंयकार फुडें सरया? आमच्या गोंयांत खुबशे लोक आसा जे गोंयकारांचे चित्ता, गोंयकारांचे बरें चित्ता, फाल्यां गोंयकारांचे बरें जावंक शकता. आमचे जर धाकटे धाकटे भुरगे असेंब्लीन माणा सारकी जर बिलां करूंक शकता, तर फाल्यां आमचे हे भुरगे गोंय चलोवंक शकता. हें आमी कित्याक विसरपाक जाय? म्हणजे हे गोंय गोंयकार गोंयान रावन चलयतलो, दिल्लीचो कोण येवचो ना ऑर्डर सोडपाक, दिल्लीच्यान आमकां इन्स्ट्रक्शन हाडचें ना, दिल्ली ठरोवची ना गोंयान जमीन विकतलो कोण, गोंयान रावतलो कोण आनी गोंयचो हित कितें तें. आयज जर आमी ह्यो चेंजीस केले ना न्हू, फाल्यां हांव सांगता तुमकां आमकां जंगलां सुद्दां मेळची ना. हे लुडून खातले, लुटून खातले, लुबाडून खातले. आयज तुम्ही पळयात उगड्या दोळ्यान सगळें दिसती पडटा, आमकां कांयच कोणें सांगपाची गरज ना. आनी हे सगळे आमी ठरोवन केलां, आमी सगळे समजून केलेलें आसा. सो ह्या फुडें जागे जावपाक जाय गोंयकारांनी. हांव स्पेशली सांगता भुरगे जे वयगट आसा 17, 18, 19, 20 हे जे भुरगे आसा पळय, आयज आमकां ह्या भुरग्यांचो फ्युचर सांबाळपाक जाय. आनी आमी सांबाळटले कशे? आनी आमी विश्वास कसो कोणाचेर दवरतले? ह्यो काही गजाली तुमच्या पर्यंत वचपाक जाय, तुमच्या कडल्यान तुमच्या फ्रेंडा पर्यंत वचपाक जाय, त्यांच्या कडल्यान त्यांच्या फ्रेंडा पर्यंत वचपाक जाय. आनी अख्ख्या गोंयान एक अशी लाट येवपाक जाय की हय, गोंय हे गोंयकारांचें आसतलें, गोंयकारूच सांबाळटलो आनी गोंयकारूच डिसिजन घेतलो. गोंयान येतलें कितें, गोंयान येवचें ना कितें तें. आमकां डिसिजनां घेवपाक दिल्ली वचपाची गरज ना. ह्या फुडें कोणेच हें मनान सुद्दां हाडूंक जायना. हेज्या खातीर हात जोडून मागता, हे खेपे आमी जें उरलां सांडलां पळय तें गोंय सांबाळया. आनी तें सांबाळच्या खातीर गोंयच्यो रिजनल पार्टीज आसा. हांव उलयना खंयच्या लिडराचे, लिडर मायट बी चिटर बट नॉट द वर्कर हू हॅड वर्क फॉर दॅट पार्टी. ते भुरगे चिटर न्ही. त्या भुरग्यांनी जाय तो वावर केलेलो आसा. आयज त्या भुरग्यांक तुमची साथाची गरज आसा. तुम्ही जे येवन उलयतात पळय, उलोवन तुम्ही दिल्लीत वचोंक सोदतात. हांव म्हणटा आमी गोंयानूच रावया. उलयात पण गोंयाकारा खातीर उलयात, गोंया खातीर उलयात. परत परत दिल्ली नाका. दिल्ली ही गोंयान सरकार ह्या फुडें चलोवची ना. हें जेन्ना तुमी थरयतले पळय, तेन्ना म्हाका तुमी सांगात कन्वर्जनां जाली काय, गोंयची जमिनी विकल्यो. अरे जी इलिगल जमिनी गेल्या त्यो रिटर्न हाडूं येता आमच्यान. हें आमच्याच हातीन आसा. आमची क्वेश्चन करूं येता, आमचे लोक करूंक शकता. अशें तुमकां दिसना? आमचे लोक हे करूंक शकना. फाल्यां आमी विचारतले खंयच्या आधाराचेर जाल्ले, खंयच्या एविडन्साचेर. आयज आमी म्हणटा इलिगल, इलिगल घडटा. अरे थरयता कोण? इलिगल जाता खंयच्यान, हे लोक येता खंयच्यान? जर गोंयची धागेदोरे गोंयकारांकडे जर आसतले आनी गोंयान जर आसतले, तर भायले येवंक पावतले काय? हो एक प्रश्न. पावतले काय भायले येवंक? सो आमी ठरवया एक खेपे. हांव चड टायम घेयना तुमचो, पण खऱ्यांनीच आमकां गरज आसा. हेजी आमकां आयज गरज आसा. कित्याक जायना सोंसूंक. आनी अशें आयकोंक येता खंय जुवारी नगरान चाराणे भावान जी जमीन घेतलेली आयज करोडांनी वयता. आनी कोणाच्या बोल्सान गेले, कोणाच्या ताळ्यान गेले हे पयशे? गोंयकारांक मेळ्ळे काय? आमी आयकतात 2012 जो 35,000 कोटीचो जो स्कॅम जालो, आयज त्या स्कॅमाचो आय डोंट नो. हे जर सगळें आमकां घडपाक नाका गोंयान. हे जे पयशे वेस्ट जालेले नाका, हे जे पयशे कोणाक गेले आमकां खबरूच ना. हे जर सगळें जर बंद करपाचें आसा, तर आयज गोंयकारांक गोंयकारांनी सांबाळपाची गरज आसा. ते गोंयकार नाका आमकां जे दिल्ली वचोन लोकांची धुता, दुसऱ्यांची धुता. ते गोंयकार नाका. आयच्यान थरयात बंद, आयच्यान थरयात बंद. हांव ते बी म्हणना की थोडे लिडर आसा जे गोंयकार तेंकाय नाका. पण ते भुरग्यांचे कितें? त्या भुरग्यांनी जी मेहनत केल्ली, त्या भुरग्यांनी जी आपली तकली लायिल्ली, पयशे लायले, जिवाचे रान केल्ले, रक्ताचे उदक केल्ले,
त्या भुरग्यांक आयज तुम्ही वालोर दिवपाची गरज आसा. त्या भुरग्यांचो जो वावर आसा पळय, अरे विचार करात, जर थोडो मार्जिन शेअर जर ते थोड्याशा दिसांनी काढूंक शकता, तर ह्या 2 वर्सां जर ह्या भुरग्यांनी काम केलें आनी गोंयकारां खातीर केलें, गोंयकारां वांगडा खातीर केलें, तर विचार करात, दिल्ली ह्या फुडें गोंयान येतली काय? येतली काय? विचार करात. डॉक्टर जॅक शिकेर कितें म्हणटालो? आयज व्हडले तुमी जे उलयताले पळय, शिकेर, शिकेर, कांयच खबर ना तुमकां. तुम्ही उलयता आनी दिल्लीत वचून सपोर्ट करपाक. तुमकां कांयच खबर ना. हांव लोकांक म्हणिना, थोडे लोक जे उलोवपी आहात तांकां आयज हांव हो प्रश्न करता. तुम्ही ती पार्टी जिवीत दवरलेली ना. ते पार्टीचे तुमकां पडलेले ना. तेजो इमेज घेता, दिल्ली परत हाडून हांगा बसोवपाक. एक चोर पडलो, दुसरो चोर येतलो, तोय चोरतलोच. शेवटी चोरतलो गोंयकारांच्या घरांतले आनी गोंयकाराचे. चोरून फक्त गोंयकाराक वयतलो. आयज आमी गोंयकार हांगा हाडपाची गरज आसा. ना आमच्या कडेन लिडर, गोंयच्यो पार्ट्यो ना. हांव दाखयता जर तुमच्या कडेन ना जाल्यार हांव दाखयता पार्ट्यो. आसा न्ही कितक्यो तरी पार्ट्यो आहा ज्यांच्यांनी स्वताची बिलां रेडी केली. अरे 10 पॉइंट घाला आनी तुमी स्वता वाचा. हांव म्हणटा, म्हाका पळोवपी प्रत्येक मनशाक म्हणटा, ती बिलां वाचा आणि विचार करा. गोंयची आनी एक पार्टी आसा, गोवा फॉरवर्ड. तेजो जो लिडर आसा तो उलयता कितें, तो उलयता कित्याक तो. आयज म्हाका पर्सनली दिसता, हांव केन्नाच कोणाची नांवां घेयनासलो ना, हांव कोणाक सपोर्ट करता, पण आयज म्हाका पर्सनली दिसता की गोंयाची वाट लागल्या. गोंयाच्या भुरग्यांक फ्युचर ना. फाल्यां गोंयाचें जातलें कितें तें म्हाका तुमकां कोणाकूच खबर ना. फाल्यां गोंयान आमकां भाई कैसा है हें आयकचें पडटलें. बरो मरे बाप तूं, हें उलोवपी लोक आमी कैसा है हें आयकचें पडटलें. दिसना तुमकां हें? आमी विसरपाक जाय. आमची शीतकोडी सोडून आमी दाल रोटी खावया. तेंच्या हातीन दिवया काडून दाल रोटी. तुम्ही विचार करा. हांव काय उलयना हेजेर, कारण गोंय म्हाज्या एकट्याचेंच न्हू, गोंय तुमचें सगळ्यांचें. आयज आमी प्रण घेवपाक जाय. येस, गोंयची रिजनल पार्टी गोवा चलयतली. गोंयची रिजनल पार्टी आयज पासून जे स्कॅमान घोटाळ्यान जे पयशे गेले, ते पयशे गेले खंय हेजी इन्क्वायरी करतली. गोंयची पार्टी गोंयच्यो जमिनी ज्यो इलिगली गेलेल्यो आसा तेजी तपासणी करतली. गोंयची पार्टी जर त्यो जमनी लोकांक फोटोवन घेतलेल्यो आसात तर त्यो गोंयकारां पर्यंत परत हाडून दिवपाचे प्रयत्न गोंयची पार्टी करतली. त्या बिलान हें आसा. कुड्ड्यानो दोळे उगडा आनी वाचा. लोकांक जे मिसगायड करूंक रस्त्यार भोंवतान पळय तुमी, हे उगडे करा दोळे आनी वाचा एकदां. आनी जर जाता न्ही तर आयज आमकां खऱ्यांनीच गरज आसा गोंयच्या रिजनल लोकांचो. कारण म्हाका मना पासून दिसता गोंयकारूच हो गोंयकाराक वाचोवंक शकतलो. तो गोंयकार न्हू जो दिल्ली वचून लोकांच्यो चड्डी धुता. हे गोंयकार न्ही, गोंयकार आसा गोंयान. हांव दाखयता तुमकां. हे गोंयकार वाचूंक शकतले. आयज वयच्या पयलीं एक म्हाका उलोवनशें दिसता म्हणून हांव उलयतां. तुमी सगळ्यांनी मातशें कान ओपन करून आयकचे. आनी आमच्या गोंयान एक मनीस कविताय बरो बरयता. येयल्ले दिसा एक थोड्यो कविता आसता तेज्यो, म्हाका आयकोनशें दिसता. हांव आयकतां केन्ना केन्ना टायम मेळटा तेन्ना. हांव ताका सांगता की ह्या म्हाज्या वाक्याचेर बी एक कविता बरोवची अशी म्हाजी मागणी आसा. कित्याक हांव गोंयकारां कडेन मागूंक शकता. बिंग अ गोंयकार हांव गोंयकारां कडेन मागूंक शकता की बाबा पळय, एक म्हणणी आसा. एक म्हणणी कितें आसा, 100 चुहे खाके. आयका, हिंदीन आसा. हिंदीन कित्याक म्हणटा हांव, आयज प्रॅक्टीस करपाची गरज आसा. कित्याक आमी सुदारना न्ही. आमी कशेंच सुदारपाचे ना. आमकां ती बियर ते चिकनूच व्हडलें. गोंयकाराचें फ्युचर व्हडलें न्हू, आमच्या स्वता भायले भुरग्यांचो फ्युचर आमकां व्हडलो न्हू, आमकां तें व्हडलें. म्हणून हिंदीन उलोवपाची आतां प्रॅक्टीस करया. 100 चुहे खाके बिल्ले न्हू. 100 चुहे खाके बिल्ले चले प्रयाग नहाने. कळटा तुमकां कितें? 100 चुहे खाके बिल्ले चले प्रयाग नहाने. हांव मागतां म्हाज्या गोंयकारा कडेन
जो कविता बरयता पळय तेणी ह्या म्हाज्या वाक्याचेर बी एक कविता बरोवची. आनी वयच्या पयलीं हांव सांगता, वाळपयन खंय एक बरी व्हडली सर्कस चालू आसा जंगलान. वाळपयन खंय व्हडली सर्कस चालू आसा. आतां जुवारीनगर दिल्लीकार येयल्लो आनी वाळपय खंय कोण आतां एकटो केरळाचो गाठी येयला लुंगीकार. त्या लुंगीकाराक धुवपाक सर्फ एक्सेल, एरियल सगळे घेवन फुडल्या आयतारा म्हाज्या बरोबर तुमी रावचे. वाळपयच्यान जे जंगलान घडला, जंगल में मंगल, हे ओपन करून तुमकां दाखयता. आनी परत एकदां मातशें म्हाज्या उतरांचेर लक्ष मारा. जाता जाल्यार ती इम्प्लिमेंट करा आनी प्रयत्न करा. प्रयत्न करा. ते 5-10 हजार व्हडले न्ही. ते 2 पॅक कितें गावता सोरो तो व्हडलो न्ही. व्हडलें आमचें काम. आमकां जॉब मेळना पळयात. आमच्या भुरग्यांक जॉब ना. आनी दुसरी गजाल एक तुमकां विचारता हांव, हे जे तुमी इतके सकट जे करप्शन करता, इतके सकट जे तुमी लोकांक त्रासांनी घालून जे जोडला पळय, जोडला ते जोडला ते, अरे तुमच्या औशाक दिवो ना मरे. दितले कोणाक रे तुमी ते? हेजेर विचार करा. कितके तरी गोंयकारांचे भुरगे काळकान आसा. कितके तरी गोंयाच्या भुरग्यांचे आयुष्य काळकान आसा. त्यांचे फ्युचर काळकान आसा. जर तुमच्यान दीस करूंक जायना न्हू तर टॉर्च तरी पेटोवन तांकां वाट तरी दाखया म्हणटा हांव. जर तुमच्यान दीस करूंक जायना जाल्यार हे दीस फक्त गोंयकार करूंक शकतले. म्हाज्या बरोबर म्हाका दिसता सगळ्यांनी ह्या काही गजालींचेर लक्ष मारचो आनी जाता तितको प्रयत्न करचो. ह्या फुडें एक गोंयकार दुसऱ्या गोंयकाराक हाडटलो आनी गोंयकारांच्यो जमनी गोंयकारा पर्यंतूच दवरतलो. घाटियांक आनी ह्या दिल्लीकारांक दिवचो ना. आनी ह्या खातीर आमकां दिल्ली जी डिसिजनां जाता पळय ती बंद करची पडटली. आनी ही बंद करतलो जाल्यार हे जे थोडे नालायक लोक आसा पळय तेंच्यो पार्ट्यो कोणाक घालच्यो पडटल्यो. आनी आमी गोंयकारा बरोबर रावया मरे. गोंयान गोवा हे गोंयकारांनी चलोवपाक जाय. आयज पळयात तुमी टुरिस्ट येता, गोंयकाराचेर मारता, तेजो तकली फोडटा, काय जायना. फाटल्या दिसांनी टुरिस्ट येयले, लोकांनी आमच्या गोंयकाराच्या घरान गाडी घातली, तिका मारून उडयली, काय जायना. कारण दिल्ली चलता न्हू सगळें. फोन दिल्लीच्यान बी येता म्हणटकूच प्रॉब्लेम जायना. जाता आमकां. हे बंद केन्ना जातलें? जेन्ना गोंयचें सरकार, गोंयचें थैर्य, गोंयचें अस्तित्व गोंयकाराच्या हातीन आसतलें. प्रश्नच येना न्हू भायल्यान फोन येवपाचो. वी कॅन रूल. वी हॅव दॅट गट्स. आमी दाखोवंक शकता आमचे कडेन आसा. करूंक ना आमी ह्या पयलीं? करूंक ना? आयज जे कितें मतभेद आसा पळय लोकांचे, हे लोकांनी विसरचे. आयज हांव मुद्दम उलयतलों आनी एक कडेन येवचे, एका प्लॅटफॉर्मार येवचे आनी प्रयत्न करचो की जे चलना पळय हें बंद करया. आमी आमच्या हातीन आसा. एक चिपको मारलो न्हू, आमच्या हातीन आसा, बंद जाता. बंद आतांच्यानूच करया. झेडपीच्या हेतूंतल्यान आमी सुरू करया. गोंयकार. आमकां दिल्ली नाका. दिल्लीन आमकां कांयच दिलें ना. आमकां स्टेटस दिता म्हटलेलो, स्पेशल स्टेटस दिलो काय? आयज हांव लोकांक उडास करता. दिलो आमकां स्टेटस? कितकी वर्सां जालीं. आमकां स्टेटस दिवंक ना, पूण आमच्या नुस्त्याचो धंदो, आमच्या पोदेरांचो धंदो, आमची जी ट्रेडिशनल बारांचो धंदो, आमचो सगळोच धंदो हे घाटी घेवन गेले. हांव तांकां कांय म्हणिना. ते मेहनत करतात. मेहनत ही सगळ्यांनी करची, सगळे जाण करतात. पण आमचे गोंयकार, हांव आतां कितें उलयत जाल्यार वायट दिसतलें म्हणून कोणाचें मन म्हाका दुखोवपाचें ना. पण मातशी म्हाजी ही जी कविता आसा पळय, ह्या वाक्याचेर हांव मागता एक कविता घडोवची म्हणून. आमचो एक गोंयकार बरी कविता घडयता. ते 100 चुहे खाके बिल्ले चले प्रयाग नहाने. हेंचेर एक बरी कविता घडोवची. खरें न्ही, खूब कविता आयकता हांव. म्हणजे म्हाका जसो टायम मेळटा तसो. म्हाजें मागणें आसा ह्या म्हाज्या वाक्याचेर सुद्दां एक कविता ही जावची.